बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भूमुखच्या इष्टानो, तुमकां सुमेस्तान कर्मेलीत याजकातावन मोगसो नमस्कार. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. 33वो सोनवार, 33rd सॅटर्डे. आज सा आंद्रू दुंग लाख आणि ताचे संगाती व्हिएटनामाचे मार्तीर हे हांचे स्मरण आज आमी करता. उगडापणाच्या पुस्तकांतले वाचप, अध्याय 11 वळी 4 ते 12. म्हाका जुवांक देवदूत म्हणालो, ते दोग साक्षी म्हळ्यार पृथ्वेच्या धन्यासमोर आसात ते 2 जैतुनाचे रूख आणि 2 दिवटोण्यो. कोणी तांकां बाधक करीत जाल्यार तांच्या तोंडांतल्यान उजो भायर सरतलो आणि ताच्या दुस्मनाक भस्म करतलो, आणि तांकां बाधक करूंक प्रयत्न करता तो हर एकलो हे परी मरतलो. प्रावाद करच्या काळार पावस पडनाशें मळब दामची तांकां पदवी आसा. उदाक रक्तान बदलूची आणि आपले कुशे प्रमाणे भुमीचेर सर्व उतरांची क्यास्त कर्गां धाडची पदवी तांकां आसा. भोवनोनी भणिनो, हांगासर हांव थोडो नियाळ दिवंक आशेता. हांवें तुमकां सांगिल्लें सुरवेर, जुवांव जायती सांकेतीक भास वापरून हे उगडापणाचे ग्रंथ बरयला. असली भास, असली शैली, असले विशय पवित्र पुस्तकाच्या हेर पुस्तकांनी आमकां मेळना. एजेकिएल आनी दानियेल पुस्तकाच्या थोड्या वांटांनी सोडल्यार दुसरें खंयसरी आमकां अशें पळोवंक मेळना. तशें म्हणटना ह्या संकेता फाटलो अर्थ समजून आमी नियाळ केलो जाल्यार उगडापणाचे ग्रंथ आमकां कश्टाचें जायना, आमच्या तकले वयर वचना, बगार आमच्या तकले भितर रिगोन काळजाक देवून आमच्या उतरांनी आनी करण्यांनी तें जारयेक येतलें. तो जावन आसा उद्देश शेवटो ह्या नियाळाचो. आतां आयच्या वाचपाच्या पयल्या भागांत, पयल्या पॅरांत जे आमी आत्तां वाचलें, थंयसर जुवांव एक दर्शन पळयता आणि त्या दर्शनांत 2 साक्षी आसात. आणि बायबलाच्या जाणाऱ्या प्रमाणे हे 2 साक्षी जावन आसात धर्मदूत नव्या तेस्तामेंतांत आणि प्रवादी पोरण्या तेस्तामेंतांत. नव्या तेस्तामेंतांतले आपोस्तलो आणि पोरण्या तेस्तामेंतांतले प्रवादी. आनी एका उतरान सांगचें जाल्यार देवाचें उतर परगट करतले. देवाचें उतर परगट करतले. जो कोण ह्या प्रवाद्यांक बाधक करता, जे कोण देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता तांकां वायट आशेता, जुवांवन देखिल्ल्या दर्शना प्रमाणे कोणी तांकां बाधक करीत जाल्यार तांच्या तोंडांतल्यान उजो भायर सरतलो
आणि पोरण्या तेस्तमेंतांत आमी पळयता जाल्यार मोगाळ भवन आनी भयणीनो, रायांचें दुसरें पुस्तक अध्याय 1 वळी 10 दावी वळू. थंय राय आहाजियान आपणाचें सैन्य धडन एलियाक धरूंक प्रयत्न करता आसतना एलियान आकाशांतावन उजो मागलो आनी आहाजियाचें सगळें सैन्य उज्यांत गोबोर जालें. पळया, आयच्या वाचपांत मुखारसून सांगलां, प्रावाद करच्या काळार पावस पडना अशें मळब दामची तांकां पदवी आसा. तुमकां कळीत आसा, परत्यान प्रावादी एलियान मळब दांपुल्लें सगळ्या भुंयत दुकोळ पडुल्लो, कित्याक इस्रायल गांवांत निजा देवाचें आराधन लोक करिनासतना बाळ देवाक पुजा करतालो. उपरांत वाचपाचेर सांगलां, उदाक रक्तान बदलूची आनी आपले कुशे प्रमाणे भुमीचेर सर्व तरांची ख्यास्त कर्गान धाडची पदवी तांकां आसा. कोणाचो उल्लेख हांगासर आसा? मोइजेचो उल्लेख. मोइजेचो उल्लेख. अध्याय 7 निर्गमन ग्रंथ, थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा की मोइजेन जायतीं कर्गां इजिप्ताच्या गांवांत हाडली, कित्याक फाराओ राय इस्रायल परजेक सुटका दिवंक तयार नातलो. आनी तांतली एक कर्ग जावन आसा उदाक रगत जाल्लें. तेंचा आयच्या वाचपान सांगला पळया, उदाक रक्तांत बदलूची आनी आपले कुशे प्रमाणे भुमीचेर सर्व तरांची ख्यास्त कर्गां हाडची. मोइजेन तें हाडलें. सो ह्या वाचपा मुखांतर, ह्या दर्शना मुखांतर जो हांव सांगूंक आशेता की, वा जो हांव एक संदेश मेळटा की, जे कोण देवाचें उतर परगट करता, जे कोण देवाक प्रामाणीक आनी विश्वासी रावता, तांच्या बगलेक देव आसा. तांकां कसलेंच बाधक जावचें ना, आनी जालें जाल्यार देव तांचे पाडतीन रावून तांकां जुस्तलो. आनी हें पवित्र पुस्तकांत येदळूच सत जालां. 2 दृश्टांतां आमी समजून घेतली, एक प्रवादी एलियाचें आनी एक मोइजेचें. आनी प्रत्येक जावन उगडापणाचें ग्रंथ बरयलेलो काळ जावन आसा क्रिस्तवांक कठीण दगदणी आसलेलो काळ. सुरविल्ल्या शतमानांनी क्रिस्तांव धर्म पाळोवंक, क्रिस्तांव म्हूण सांगोवंक बारीच कश्ट आसले. आनी असल्या संदर्भार तुमचो भावार्थ सोडिनाये, क्रिस्ताक तुमी नेगार करिनाये म्हणचो संदेश दिवचे खातीर जुआवन हो पुस्तक बरयल्लें. आनी ह्या एका दृश्टांता मुखांतर वा दर्शना मुखांतर, हें दर्शन ताणें बोल्सांतलें काडिल्लें न्ही, बगार जें कितें ताका मेळिल्लें दर्शन ताणें असली भास वापरून बरयल्या. आनी ह्या मुखांतर जो हांव सांगता की तुमी भावार्थ सांडिनाकात, तुमी घट रावा, तुमच्या देवाक तुमी अविश्वासी जायनाकात. तो तुमकां राखतलो आनी सांबाळटलो. तुमच्या बगलेक रावून तुमचे खातीर तो झुजतलो. आयच्या पयल्या भागांत हांव वाचप मुखारसून वाचतां. पूण तांणी आपलो संदेश परगट कर्ण जातच पाताळांतावन वयर सरची मनसात तांचेर झूज मांडटली, तांचेर जिखतली आनी तांकां जिवेशी मारतली. तांची मोडी त्या व्हड शेराच्या बिदींनी पडून आसतली. हे शेर संकेत भाशेन सोदोम वा इजिप्त ह्याच शेरांत तांच्या सोम्याकय कुडसार मारलो.
सर्व जनांगाचो कुळयांचो आणि देशाभासांचो लोक 3.5 दीस पर्यंत तांची मोडी पळयतलो, तरी ती पुरूंक तो आयकोंचो ना. ते मेले म्हणून पृथ्वीचे सगळे निवासी गंमत करतले आणि संतोषान एकामेका इनाम वांटतले. कित्याक हे दोघी प्रवादी संसारांत जायत्या कष्टां वळवळ्यांक कारण जाल्ले. भोवन आनी भयणीनो, हांगासर ह्या वाचपाच्या मदल्या भागाचेर थोडो नियाळ आमी करया. पळया, ताणी आपलो संदेश परगट करन जातच पातळांतावन वयर सरची मन जात तांचेर झूस मानतेली. आता कोण आपलो संदेश परगट करन जातच, कोण संदेश परगट करतलो? प्रत्येक जावन आपोस्तल, जेजूचे शिस. ते संदेश परगट करतना पातळांतावन वयर सरची म्हण जात. कोण ती? रोमाचे अधिपती. रोमाचे अधिपती. आणि हांगासर या रोमागरांक जुवांव एका मन जातीक सरी करता. बीस्ट, इंग्लिशांत बीस्ट. आणि ती कितें करतली? झूज मांडटली, तांचेर जिखतली आणि तांकां जिवेशी मारतली. प्रत्येक जावन सुरविल्ल्या शतमानांनी क्रिस्तवांचेर आशिल्ल्या दगदणे विशीं हांगासर सांगला. पण ह्या सांकेतीक भास वापरून मनजात पाताळांतावन येतली, तांचेर झूज मांडतली, तांचेर जिखतली आनी तांकां जिवेशी मारतली. भोवन आनी भयणीनो, तुमकां त्या काळार आशिल्ल्या दगदणे विशीं सांगचें जाल्यार निरो म्हणलो एकलो राय आसलो. निरो. आनी तो कितें करतालो जाणात तुमी? क्रिस्तवांक मेणांत बुडोवन, मेण वॅक्स आसा पळया, कॅन्डल, त्या मेणांत बुडोवन गार्डनांत वात जावन वापरतालो खंय. पळया, जिवंत क्रिस्तवांक मेणांत बुडोवन, वॅक्सांत बुडोवन तो आपल्या गार्डनांत तांकां उबे रावून उजो दितालो खंय, आनी त्या उजवाडांत तो गार्डन पळयतालो खंय. पळय, आमच्या गार्डनाक कितें आसा? लॅम्प्स आसात, लायट्स आसात न्ही गे, आनी रातीक तें पळोवंक बरें दिसता. आनी हो निरो, रोमाचो अधिपती, क्रिस्तवांक मेणांत बुडोवन जिवंत तांकां उजो दितालो खंय, आनी त्या उजवाडांत तो आपणाचें गार्डन सोबयतालो. सुमार 60 इस्वेंत ही पुरा घडलेली घडिता. आनी ह्याच वेळार पेद्रू आनी पौलूक मार्तीर मारले निरोन. आनी मात्र न्ही, क्रिस्तवांक मन जातीचे वेस घालन, मन जातीचे ड्रेस घालन तांचे स्टेडियमान सोडताले खंय. आनी हेर मन जाती त्या स्टेडियमा भितर रिगोन ह्या क्रिस्तांवट्ट खेळटाले खंय. व्हडल्या स्टेडियमांत, आतां स्टेडियम म्हणटना क्रिकेट मॅच म्हणून उडास करया. क्रिकेट मॅच खेळटना कितें जाता? सकट लोक थंयसर हसता, खेळटा, बो मारता, किंक्राट्यो घालता. त्या दळा त्या काळार क्रिकेट मॅच नातले बगार कितें करताले? क्रिस्तवांक स्टेडियमाच्या मोदें सोडून थंयसर भुकेल्ल्या मन जातींक सोडताले खंय. आनी ह्या क्रिस्तवांनी तांच्या जिवा खातीर कितें सकड करीत आसलें. कितें करूंक जाता? कांय करूंक जायना. कितले धांवतेले, कितले बोव मारतेले, आनी आखरेक मन जाती तांकां ग्रास येताले. आनी हें पळोवन लोक संतोष पावतालो, बोव मारतालो, किंक्राट्यो घालतालो, शिलोन्यो घालतालो आनी संतोष पावतालो. तसले कश्ट क्रिस्तवांक आसले. आनी तेंचे हांगासर सांजवांव सांगता पळया, सांकेतीक भास वापरून. आनी जिवेशी मारचे मात्र न्ही मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, पळया, तांची मोडी त्या व्हड शाराच्या बिदींनी पडून आसताली. जिवेशी मारचे एक काम
पूण मेल्ल्या मोड्याक गौरव दिनासतना आसचे अनेक रितीचे अवमान मुगाळ भोवन निवडणो पण आम्ही सरल्या व्यक्तीक कितल्या गौरवान आणि मनान लेखता नंगी सरल्या व्यक्तीक त्याच्या कुडीक कितलो मान कितलो गौरव आमी दिता मोड्याक न्हाणोवचें जावं दी बरें वस्तू न्हेसोवचें जावं दी आनी बरी पेट दवरची जावं दी आनी उपरांत फुलांनी सुरुंगारावची जावं दी आनी मातयेक पावची रीत जावं दी कितली अर्था बरीत आसा कितलो मान आनी गौरव आमी सरल्या व्यक्तीक दिता न्ही पण हांगासर पळया व्यक्तीक जिवेशी मारला मात्र न्ही तांची मोडी बिदींनी पडून आसात कसले अपमान पळया कसले अपमान पळया सांजू हांव क्रिस्तवांक मेळून असल्या दगदणे विशयंत हांगासर तो सांगता आता कितें जाता पळया वाचपाच्या 11 वांटो हांव वाचता पूण 3.5 दिसां उपरांत देवातावन एक जीव दिवपी उस्वास येवन त्या मोड्यांनी भरलो आनी ते आपल्या पायांचेर उबे जाले तांकां पळयल्ले ते भियान शुरी सुकले तेदवा हांगा वयर येया म्हणून सर्गींतावन एक व्हड ताळो त्या प्रावाद्यांनी आयकलो अशें आपल्या दुस्मानांच्या दोळ्या मुखार एकुपाचेर ते सर्गाक सोडून गेले पळय मुखार भोवन आनी भयणीनो कशें आयचें वाचप पॉझिटिव्ह रितीन आखेर जाता म्हूण बरवशान आखेर जाता 3.5 दिसां उपरांत म्हणजे कितें पुनर्जीवनपण 3 दिसां उपरांत जेजू जिवन जालो होय की न्ही पण हांगासर म्हणा 3.5 दिसां उपरांत देवातावन एक जीव दिवपी उस्वास येवन त्या मोड्यांनी भरलो आनी आपल्या पायांचेर ते उबे रावले आनी पळयल्ले सकट बियान शुरी सुकले ताका जिवेशी मारतना तांची मोडी मार्गार पडून आसतना हे संतोष पावताले पूण आतां आपणाक विश्वासी रावल्ल्यांक आपणाक प्रामाणीक रावल्ल्यांक देवान तशेंच सोडूंक ना पूण कितें तांकां जिवंत उठयले आनी ते जिवंत उठयतना तांकां जिवेशी मारले तांचे वैरी भियान शिरी सुकले तेन्ना कितें जालें हांगा वयर येया म्हणून सर्गींतावन एक व्हड ताळो त्या प्रावादिनी आयकलो देवान तांकां तांणी दाखयल्ल्या विश्वासीपणाक प्रामाणीकपणाक इनाम दिलें आनी म्हणालो हांगा येया जेजून म्हणलें आसा न्ही हांव पयलें वेतलो एक जागो तयार करतलो आनी उपरांत येवन तुमकां आपण व्हरतलो पळया हांगा वयर येया म्हणून सर्गींतावन एक व्हड ताळो त्या प्रावादिनी आयकलो आनी आपल्या दुस्मनांच्या दोळ्या मुखार एकुपांचेर ते सर्गाक सोडून गेले देवाक विश्वासी रावल्ल्या प्रावाद्यांक धर्मदुतांक कोणाकी विश्वासी रावलेल्याक कसलें इनाम फावो जालें पळया त्या देखून आयचें कीर्तन पळया आयचें कीर्तन कितलें अपुरबाय सदैव जावं देव म्हजें खडप तो म्हज्या बावळ्यांक झुजा विद्या म्हज्या हातांक लढायेची तरबेती दिता कीर्तनगार म्हणटा पळया तो म्हजो मोग म्हजें कोटें म्हजें भद्रस्थान म्हजो रक्षक म्हजें डाल म्हजो आसरो तोच म्हज्या लोकांक म्हजे राजवडकेकाल दवरता देवाक विश्वासी रावल्यार कशें देव विश्वासी रावता आनी कशें तो आमचें रक्षण करता म्हणचे आयच्या कीर्तनान सांगला तर मुखार पळोवन आनी भयणीनो देवाक आमी विश्वासी रावल्या जाल्यार देवाक आमी प्रामाणीक रावल्या जाल्यार तो आमकां केदींच सोडून घालचो ना आमकां मरण येवंक पुरो आमकां अपमान जावंक पुरो आमकां कश्ट सोसूंक मेळटले जावंक पुरो पूण आमी ताका विश्वासी रावता जाल्यार तो आमकां वयर उबारतलो ताचे संगी आमकां दवरतलो आनी म्हणटलो ये हांगा ये
ये हांगा हे शाबास साकरा, तुवें तुझें जिवीत बऱ्यान जियेलाय, म्हाका विश्वासी रावलाय, हांगा वयर ये. कसली उत्तेजनाची, बुजवणेची आनी बरवशाची उतरां आयच्या वाचपान पळया. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. मुझें कडाप जावन आसलेलो देव सदैव जावं. म्हजें कडाप जावन आसलेलो देव सदैव जावं. सदैव जावन देव मुझें कडाप, तो म्हज्या बावळ्यांक झुज विद्या, म्हज्या हातांक लढायेची तरबेती दिता. म्हजें कडाप जावन आसलेलो देव सदैव जावं. तो म्हजो मोग, मुझें कोटें, मुझें भद्रस्थान, म्हजो रक्षक, मुझें ढाल, म्हजो आसरो, तोच म्हज्या लोकांक म्हजे राजवडकेकाल दवरता. म्हजें कडाप जावन आसलेलो देव सदैव जावं. तुज्या मानाक देवा एक नवें गीत गाता. दासरयेचे किन्नरेचेर तुका वंदिता. तुज्या राजांक जैत दिताय. तुवेंच तुज्या सेवका दाविदाक तलवारींतलो निवारलोय. म्हजें कडाप जावन आसलेलो देव सदैव जावं. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेसू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये भोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडे येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडे येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये, म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव
आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये, कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडिल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता हांव. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतले वायटा विघ्नांतले तुवें राखलाय देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतले हांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव. तुज्या आनी तुजे हाती आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर प्रणाम जोविन फेर्नांडीस, तशेंच सिस्टर शांता दोगांय कर्मिलीत, ॲश्लिन सिक्वेरा येय्या डितावनो, दोमसेनो फेर्नांडीस कोलवाले गोंयांत हांव, तशेंच मार्सेलीन मार्टीस तीर्थहळ्ळी शिवमोगात हांव. जल्म दिवस आचरण करच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा हांव. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. तुमकां समेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.